सगळ्यांक तुमकां नमस्कार आनी माय मोगाचो येवकार. आयज हांव खूब खुशाल आसा. आमची प्रुडंट मिडियाची टीम माणका मोतया कार्यावळी पासत दुबय शारांत पावल्या. ह्या शारांत जायते गोंयकार आसात. वेगवेगळ्या विचारांनी ते भरल्यात आनी वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक कार्यावळी ते लोकां मुखार हाडटात. नव्या कलाकारांक ते हात दिवन तांकां उंचलें स्थान दितात, तांच्यो उर्बा वाडयतात. आयज आमी दुबयच्या एका हॉटेलांत आसा. ज्या हॉटेलांत आनी थोड्याच वेळान एक सांस्कृतीक कार्यावळ, एक संगीताची कार्यावळ जावची आसा. ह्या कार्यावळींत ताणें दुबय कोंकणी मोगी हांणी एक बरी कार्यावळ घडोवन हाडल्या. आनीक ह्या कार्यावळींतल्यान जायत्या नव्या कलाकारांक एक पालक मेवता, तांकां उंचलें स्थान दिवपाचो ताणें प्रयत्न केला. एक सिंगींग कॉम्पिटिशन, कांतारांक गावपाची सर्त ताणें दवरल्या. ही सर्त इतल्या खातीरच कारण उर्बा वाडयतलो जाल्यार खंय तरी एक सर्त दवरून तांच्यो उर्बा वाडोवं येता. आमी दुबयच्या शारांत सी व्ह्यू ह्या हॉलांत ही कार्यावळ आतां जातली. हांव तांची जी तयारी चल्ल्या ताचेर आमी थोडी नदर घालुया आनी तांचे जे ऑर्गनायझर आसात तांकांय मेळुया. होय, आनी थोड्याच वेळान आल मुल्तका ह्या हॉलांत ही कार्यावळ जातली. तुमी पळयतात म्हज्या फाटल्यान आमचे कोंकणी मोगी दुबय हाणें कशे पद्दतीन हो सेटअप केला. आमचे थोडे ऑर्गनायझर हांगासर आसात, तांकां आमी मेळुया, तांचे लागीं भासाभास करुया, तांचे विचार आनी ह्यो कार्यावळी घडोवन हाडपा फाटलें हेतू आमी जाणून घेवया. पळय, ह्या खिणांत म्हज्या बरोबर आसा एंटनी बार्बोसा. हे सगल्यो घडामोडी दुबयच्या शारांत ह्यो कार्यावळी घडोवन हाडपी एक अखंड खांबो, जाच्या उद्देशी दुबय शारांत आमच्या गोंयकारांक एक वेगळें स्थान, वेगळी सुवात दिवपाचो ताणें प्रयत्न केला. एंटनी, आयज तुका माणका मोतया कार्यावळींत येवकार दितात आनी खासा तुमकां देव बरें करूं म्हणटात आजूच फुडें, कारण तुवें आमकां ह्या दुबयच्या शारांत येवकार दिला. एंटनी बाब, ह्यो सांस्कृतीक कार्यावळी, ही जी कांतारांची सर्त आसा ही घडोवन हाडपा फाटलें मुखेल हेतू कितें? आमचे दुबय शारांत जायते गोंयकार, गोंयच्याहून बरे सिंगर ह्या दुबय शारांत आसात. म्हाका आनी आमच्या ग्रुपा मेंबरांनी आमी एक बसून एक मिटींग अरेंज केली आनी म्हटलें की एक बरो आमचो कोण ग्रूप तयार करुया आनी आमचे दुबयचे गोंयकार जे हांगासर बरे स्वादीक ताळ्याचे आसात तांकां तांची कला आमी दाखोवया म्हूण. आनी अशें करून आमी चिंतलें की आमी प्रुडंट मिडियाकूय हांगासर आपोवया आनी गोंयचे थोडे आर्टिस्टांकूय हांगा आपोवया जजीस म्हणून. बाय बुश्काक आमी हाडलां, तुका हांगासर हाडलां आमी ह्या आमच्या कार्यावळीक फूल कवरेज करपाक. तेतून बाब, आनी चड तुका हांव येवकार दिता आमच्या कोंकणी मोगी दुबयच्या नांवान ह्या दुबयच्या शारांत. तुमी जाणात, जेन्ना आमी गोंयांत आसतात तेन्ना गोंया सगळे आमी एकवटान वावर मुखार व्हरतात आनी उल्याक जापेक आमी एकामेका मेळतात. पूण हांगासरची परिस्थिती वेगळी आसा. दर एक मनीस आपल्या वावरांत मिसळ जाल्लो आसता. तरी आसतना असले कार्यावळीक ते आपलो वांटोसो, आपलें भागशें समजोन उमेदीन आनी उर्बेन वांटो घेतात. म्हज्या बरोबर आसा सी व्ह्यू हॉटेलाचो शेफ फ्रांसिस्को. आयच्या कार्यावळीन तुका येवकार दिता आसतनाच एक सिनियर कसो ह्या गांवांत ताणें जायतीं वर्सां काम केलां आनीक ह्या हॉटेलांत तो वावुरता आनी ह्याच हॉटेलांत ही आमकां सुवात, ही कार्यावळ घडोवन हाडूंक ही सुवात, ताचेच उद्देशी हें सगळें घडून आयलां. तर असल्यो कार्यावळी दुबय जावच्यो अशें तुका कित्याक दिसता? गोंयकार आमी सगळे एकठांय जातात, बरें दिसता, गोंयांत आसलेल्या भाशेन दिसता. आनीक हाचेर आमकां दिसता की सगळे गोंयकार एकठांय मेळोन एक कार्यावळ करून
गोंयचें नांव कोंकणी भाशेचें नांव वयर काडूंक आमकां बरें दिसता. ताका लागून आमी चिंतलां एक ग्रूप असो घडोवन हे भाशेन कार्यावळी करून गोंयकारांक दाखोवंक की कोंकणी भास दुबयान भरपूर जागी आसा म्हणून दाखोवंक दिवंक आमी सोदता. वय आनीक ही जी कार्यावळ आसा ह्या कार्यावळी उद्देशी जेन्ना वेगवेगळ्या सुवातींचेर काम करतले गोंयकार जेन्ना लागीं येतात तेन्ना तुजी कुशालकाय जायते आडकुडी आसता, खूब त्रास पडटा. म्हाका पासून त्रास पडटा की हांव ह्या हॉटेलाचो एग्जिक्युटीव शेफ तरूय आसतना टायम धरून आमी मिटिंगे करता, बसतात सगळे एकठांय जावन विचार पासार सगळें केल्ल्या उपरांत आमी कार्यावळ हाडूंक मुखार सोदता. जायतो कास्तीक जायते कामां आसता, सगळ्या कामांनी बिजी आसता, पूण तरूय आसतना हे भाशेन करून आमी वावुरता कोंकणीक लागून. तुजी उर्बा तुका कितें म्हजी उर्बा हांव एकदम खुशाल जाता जेन्ना पळोवन हे भाशेन कार्यावळ जी आमची हिंगा चलता, इतलो लोक एकठांय जाता. काडजांतना खुशाल, कित्याक एंड ऑफ द डे आमी जाणात ही आमची मायभास कोंकणी म्हणून. जे भाशेन शेफाचे विचार आसात ते भाशेन दुसऱ्यांचे विचार वेगळे पद्दतीन आसतले. म्हज्या बरोबर कॅजी डिकोस्टा आसा. कॅजी बाब तुका येवकार. हय, कॅजीक पळयतकच म्हाका सगळ्यांतलें व्हडलो हांसो म्हज्या तोंडाचेर खेळटा. ताच्या भितर वेगळे पद्दतीचे गूण आसात. ताचें कोंकणीचें कलेक्शन शें आसा. आयज पासून बाजारांत जितले व्हिडिओ आल्बम जावं ऑडियो आल्बम आयले, कोणाकूय तर जाय जाल्यार एक लायब्ररी कशी म्हणूं येता आनी ताच्या उद्देशी हें सगळें आमच्यांनी सोंपेपणी पळोवं येता जावं मेळोवंक येता. केजी बाब, ह्यो सगळ्यो वस्तू सांबाळून दवरपा फाटलें कारण कितें? तेतोन बाब, म्हाका ल्हानूच आसतना सावन हे कोंकणी भाशेचो आनी कोंकणी कांताराचो चड मोग आसलो. आनी जेन्ना हांव ल्हान आसता तेन्ना घडनासलें एक 40 रुपयांच्यो 50 रुपयाची कॅसेट घेवंक. बट आतां हांव तें कोणाचेंय जाल्यार हें करून पयलो आयकतालो वचोन लोकांगेर, मागीर कोणाकूय भायर म्हजे काजन आसले तांकां हांव त्यो ब्लँक कॅसेटी धाडूंक लायतालो आनी तें एकठांय करून हांव कलेक्शन दवरतालो. आतां टॅक्नोलॉजी फुडें पावल्या, सॉफ्टवॅरान कन्वर्ट करूंक जाता आनी तोहें हांवें करून कॅसेटी देखून कन्वर्ट करून हांवें म्हजें कलेक्शन दवरलेलें आहा. आनी कोणाची सीडी जावं वो आल्बम, कोणाय न्यू भुरगो जावं आमचे फामाद तियात्रीस्ट जावं कोण रिलीज जाली, म्हजो पयलो प्रयत्न दुबाय हाडपाचो. आमचे गोंयकार म्हणटा तुका कितें धाडूं, चेरिसां धाडूं, बियो धाडूं, कितें? हांव म्हणटा कांयच ना, नवी सीडी येयल्या ती धाड. वा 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 वा, खरेंच केजी बाब, ह्या कोंकणी मोगी दुबाय हाचो एक तूं वांगडी. तुजे विचार ह्या ग्रुपा फाटले कितें? तेवतान बाब, पयले सुवातेर सांगपाचें म्हणल्यार कोंकणी मोगी दुबाय हो आमी पंगड घडला फकत असल्योच कार्यावळी करपाक. आनी दुबाय जायतें टॅलंट आसा, पूण तें पालकार कशें येतलें तो व्हडलो विचार आसा. दुबाय 6 म्हयन्याक वो 4 म्हयन्याक एक तियात्र येता गोंयांसान प्रोफेशनली, तोच पळोवंक मेवता. भुरग्यांक संदी मेळना कोंकणी आपलें टॅलंट कितें आहा. ताका लागून हो स्पेशल प्रोग्राम आमी एक पंगडान घडोवन हाडला. आनी हो पंगड आमी स्टार्ट करून घडोवन हाडटना बेश्टें वयर सकयल जातालें, हें करया तें करया. सो कॉम्पिटिशन लागीं पावता पावता काळजान आनी उर्बा कशी येतली. आनी सांगपाचें म्हणल्यार तुका हिंगा पळोवन आमची लोन देखून म्हजी जाल्यार उबी जाता, कित्याक हांव सदांच तुजो प्रोग्राम काळजांतल्यान आनी मनान पळयता. ओके, बरें आसा. ह्याच खिणांत तुज्या लक्षांत आनीक थोडें आमी जे भशेन गोंयांत आसात ते भशेन गोंयांक आमच्या ह्या कार्यावळीक जायतो मान आसा, पूण दुबयची नदर ह्या कार्यावळीचेर कशी आसा? तेवतान बाब, आयजूच दनपारां हांव तुजो एक प्रोग्राम पळयतालो आनी तुवें एक आर्टिस्टाक आमच्या बाब एंड्रू किंचाल्लें, हो आमचो एंड्रू आनी तुजो कोण हिंदू बा हो प्रोग्राम पळयता काय म्हणून. म्हाका म्हज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे जितले म्हजे पळय फ्रेंड आहा दुबाय तितलो माणका मोतया आनी तुमचो प्रुडंट प्रमोदाचो सगळे पळयता. कारण हिंगा इंटरनेटाचेर चड फास्ट जाता, आमकां हिंगा तो चॅनल मेळना, सो आमकां मेळना. सो आमी पयलें हेज्या एंटनी बार्बोदाच्या ऑफिसान प्रुडंट ऑनूच आसता ते फ्लॅशबॅक पळोवपाक सदांच. आनी तो म्हाका पयलो फोन करून सांगता बाबा हेंचो हय चलना.
तुमचे लागीं आनीकूय जायती भासाभास करूंक जाय. वेळ खूब थोडो आसा, तरी आसतना म्हजे बरोबर AP रॉजर्स हाचो एक वांगडी जोकी आसा. जोकी बाब, हांव तुमकां आमंत्रण करता आनीक माय मोगाचो येवकार दिता. जोकी, AP रॉजर्स हे फकत गोंयांकूच आसा अशें हांव समजतालो, ना. पूण जेन्ना हांव दुबय पावलो तेन्ना दुबय म्हाका तें पळोवन खरेंच अजाप दिसलें. म्हजो इश्ट लुईस, तुजो भाव, Yeah. ताच्या वांगडा हांवें जायतो तेंप, जायतो वेळ आनीक जायतो आमी सांगातान वावर केला. तरी आसतना ह्या दुबयच्या शारांत हें नांव तुवें तशेंच दवरून त्याच टायटलाचेर आयज तूं लायटींग मिटींग कोत्ता, हाचें कारण कितें? कित्याक हांव तें म्हज्या भावाक लागून करता. कित्याक तो एज ए हँडिकॅप 40 years जालीं तो ह्या फिल्डांत तो आसा आनी तो आमचो गोंयांत करता. देखून हांव हिंगा दुबय म्हजें सगळ्यांक दाखोवपाक हें चालू केलां. खरें म्हटल्यार तुजे उर्बेक आमी तुस्त दिवपाक फावो, कारण ज्यो वस्तू लागतात त्यो वस्तू तूं वेळ करिनासतना विकतो घेता आनीक कार्यावळ फुलयता. ही कार्यावळ मुखार वता आसतनाच आनीक एक वांगडी जेरी डिसोजा ह्या खिणांत ह्या वेळार म्हज्या बरोबर आसा. जेरी बाब, तुमकां माई मोगाचो येवकार. तुमकांय खरेंच बरें दिसलें जेन्ना आमच्या ह्या प्रुडंट मिडियाच्या टिमीन दुबय पांव दवरलो तेन्नाच आमच्या गोंयकारांची जी उमेद आसा, गोंयकारां मदें गोंयकारपण आसा, हें आमकां दिश्टी पडलें. खरेंच हांव ह्या वेळार म्हणूंक सोदतां की जेन्ना आमी गोंयांत आसतात आनी गोंयच्या आमी भुरग्यां लागीं भासाभास करतात तेन्ना तांच्या तोंडांतल्यान इंग्लीश उतरां येतात. पूण जेन्ना आमी दुबय पावले तेन्ना खरें गोंयकारपण दिश्टी पडलें. दर एक गोंयकार मनीस कोंकणींतल्यान उलयता. तर आयज तुमकां परबी दिता आसतनाच ही जी कार्यावळ आसा, एक कार्यावळीचेर तुजी नदर कशी आसा? ही हांची सगळ्यांची उर्बा, एंथनी भावाची, कॅजीची आनी सगळ्यांची आमच्या वांगड्यांची उर्बा पळोवन म्हाका एकदम खोशी भोगता. देखूनच हांव हातूंत जॉयन जाला ह्या आमच्या वांगडान. आनी हांव सजमोता ही सगळी आमचे कडेन जायते प्लॅन्स आसा, जायते फुडें फुडें आमी जायतें करूंक चिंताव, पूण एकामेकाचो एकवट पळोवन आमकां एकदम खुशा भोगता. आनी आमी आमचें मेन थींग तुमकां सांगलां पळय ते प्रमाणे कोंकणी प्रमोट करप. आमी जाता तितली ट्राय कोत्ता इंग्लीश उतरां पासून यूज करिना जावंक, आनी अशी हे परी आमची कोंकणी फुडें व्हरूंक. हय, खरेंच तुजी आमी तुस्त करतात, कारण ह्या गांवांत रावन, ह्या परदेसांत रावन तुवें कोंकणीचो वावर करून तुज्यो VCDs, तुजीं कांतारां तुवें लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला. वय 2 म्हज्यो सीडी आहात. एक साबार वर्सां आदीं रिलीज केल्ली आनी एक 2010 केल्ली. ताका बेस्ट आल्बम ऑफ द इयर मेळ्ळो इन गोवा बाय ताग. बट सगळ्यांक जायत्या जाणांक आवडला ती सीडी म्हजी.